दिवचल पालिका आणि पालिकेच्या कर्मचाऱ्यांनी मनमानी कारभार चलयला। बुधवारच्या बाजाराक त्याचो प्रत्यय येता। नोटिफाय केल्लो रस्तो पालिकेन आडायला। लोक थंय गाडयो पार्क करतात आणि ह्या वाठारांत रावपी लोकांच्यो गाडयो आडकून पडटात। बेगोबेग रस्तो मेकळो करून दियात, नितीन कुंभारजुवेकारान मागला। आम्ही फाटी दाखयल्ले की म्युनिसिपालिटीचो जो ट्रक येता गार्बेज व्हरपाक मार्केट डेच्या दिसा मदीं पार्क करता आणि त्या खातीर खुबसो त्रास जो आसा तो व्हडली ह्या वाठारांत रावपी लोकांक तसोच शॉपकिपरांकूय जाता। आयजूय असोच एक प्रकार घडलो की आयज मार्केट डे बिचोलचो आणि म्युनिसिपालिटी जी आसा ती आपली मनमानी कारभार हांगा करता आणि तशेंच ते वर्कर आहा ते बी कशेचे कशे हांगा वागतात। तांच्यांनी हांगा गेट घातलेली आणि ताका लागून जे व्हडले वाठारांत जे लोक रावतात तांकां एकूच रोड आसा जो ऑलरेडी नोटिफायड आसा तांचो रोड की तांकां येवपाक वचपाचो रस्तो तांच्यांनी दवरलेलो आसा। म्हणून आतां कळटा की गेट घातल्या कारणान थंयसर तांकां येवपाक मेळूंक ना आणि तांच्यांनी खूब फावटी हांगा कंप्लेनूय केल्ली। मार्केट डे दिसा जेन्ना गेट घालता तेन्ना तेंची जी पार्किंग आसा लोकांची ते तांच्या दारा मुखार पावता आनी तांकां आपल्यो गाडयो भायरूय काडपाक मेळना। तेची कंप्लेन त्या व्हडली वाठारांत जे लोक रावता तांच्यांनी केल्ली, पूण ताचेर अजून पर्यंत कांयच एक्शन जावंक ना आनी जो कारभार आहा म्युनिसिपालिटीचो मदीं धाडून गाडयो दवरप, गार्बेज भरप हो अजून पर्यंत चालू आसा। ताका लागून खुबसो त्रास जो आसा तो लोकांकूय जाता आणि हो जो रोड नोटिफायड आसा तो बेगीतल्या बेगीन रिलीज अशी लोकांची मागणी आसा। कित्याक तर जे शॉप कॉन्ट्रॅक्टर आसा ते आपलो लोकांक वेंडर्स आसा तांकां मदींच हांगासर बसयतात आणि ताका लागून हांगा पार्किंग तशेंच ट्रॅफिक जाम हो प्रकार घडटा। ताचेर बेगीतल्या बेगीन एक्शन घेवची अशी थळावे लोक तसेच शॉपकिपरांची मागणी आसा। पालिकेन केल्ले कारवायेक लागून खास करून बाजाराच्या दिसा या वाठारांत रावपी दुकानदार आणि रहिवाशांचेर परिणाम जाल्ल्यान होडली वाठारांत थळाव्यांक त्रास जावपाक लागला। गेटी बंद केल्यात। भितर बाजारांत कोयराचे ट्रक रस्त्यार मदींच पार्क करून दवरतात। बाकीच्या वाहन चलोवप्यांक, गिरायकांक आणि अर्थातच दुकानदारांक अडचणीचे जाता। आयकात नितीन कुंभारजुवेकाराक। आयज बुधवार, आयज बिचोले मार्केटाचो दीस। हा मार्केटाचो दीस आसल्या कारणान हांगा भरपूर रश जाता, पूण आमची हांगा बिचोलची म्युनिसिपालिटी हांगा भरपूर मनमानी चालू आहा तेंची। कित्याक आयज तेंच्यांनी दोनशे वटेन रस्तो सामको ब्लॉक केल्लो आसा, दोनशे वटेन गेटी घातलेली आसा। दोटी घातले कित्याक खातीर तांकां खबर ना पब्लीक रस्त्याक ते कश्यो गेटी घालता तेच खबर ना। आमच्या वाड्याक हो रस्तो दाखयल्लो आसा डेप्युटी कलेक्टरान बी आनी हाडटा गेटी घालता त्यो जाल्योत। आनी हांगा तेंचो बुधवारच्या बुधवार हाडून हांगा ट्रक दवरता, दोन ट्रक दवरता सायडीक, कितें भरता भाजी भरता म्हणून सांगता आनी लोकांक सामके त्रास करून उडयता। आमी कितकेच फावटी आमी तांकां ते हे हाडून दाखयल्ले बाबा अशें करचें न्हू तुमी, तरी आसतना परतो परतून तीच चूक करता ते। आयज आनी हांगासर सामके ब्लॉक करून उडयल्ले। तेन्ना आमी मागता खंयचे तरी हेंचे कडेन कितें हांगासर तेंच्यांनी लक्ष घालचें सारकें ह्या मार्केटच्या बाजाराचेर आनी हो बाजार सामको सुरळीत चलचो अशें म्हजी मागणी आसा। न्ही हे आतां कितें म्हणटा तुमी शॉपेवाल्यांचें हें चल्लां हांगासर सगळे कडेन हाडून बसयता। आतां कितें आसा पळय ह्या रस्त्याक एक्चुअली ह्या रस्त्याक तेंच्यांनी बसोवंक दिवपाक जायना कोणाक। ह्या हाडटा आनी हांगासर बसयता लोकांक हाडून आनी सोंपो घेता ह्या रस्त्याचेर। हो पब्लीकचो रस्तो, पब्लिकांक रोड ओपन आसा हो आनी ह्या ओपन रस्त्याक ते हाडून लोकांक बसयता आनी सगळें ब्लॉक करून उडयता। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, जवाहर बर्वे आणि ओमकार देशप्रभू।